Like, subscribe, and get notified. ही पहिली आमचो पप्पा आणि आमचे वाडवले थोडेच जाण आर्टिस्ट हा ते मेळून करताले म्हणजे इतले करना आशिल्ले एक म्हणजे तुमच्या घरान एक म्हणजे ग्रुप वायज मेजून करप म्हणजे म्हाज्या घरान म्हणजे ते 5 जाण फ्रेंड जाल्यार 5 जाणांचे ताका अशें करून करून मागीर इल्ले इल्ले करून ते आमचे कडेन खूब जाण तुमी विकपाक कित्याक करना अशें करून करून आमचे मरे वाडपाक लागले कोविडाच्या टायमार अशें जालें की आमी गणपती कमी हाडलेले आमचो रेट कमी आसलो कारण लोक आमचे कडेन अपेक्षा चड दवरूंक लागले सो तेजे नंतर आमचे गणपतीचे वाडपान प्रत्येक वर्सा आमचे गणपती वाडटा अशें कांय न्ही आमी हाडटा खंयच्यान म्हटलें काय म्हटल्यार म्हाजे कडेन पेणाचे म्हाजो स्वताहून मुंबय कारखानो कोरेगांव फिल्म सिटीन हांव डेकोरेशनाची बीन कामां करता इव्हेंट्स बीन करता इव्हेंट्स बीन सो ते इव्हेंटांनी म्हाजे खूब जाण कामां आसता हांव इफी कार्निवल मागीर पर्पल फेस्ट हेजे पयलीं आमी केल्ले सो म्हाजे ते आर्टिस्ट खूब जाण आसता सो आमी स्वताहून करता हे कळ्ळें न्ही म्हाजेच आर्टिस्ट करता पूण हांगा आनी मुंबय आनी पेणाक मेळून ते करतात तशें ओके सो आतां ह्या तुमी गणपती हाडल्या पळय ते कसली शेड्यूल ही हांव म्हाका एक बरी तुमी क्वेश्चन केला हांव खंयसरूय कोणाकूय जाय जाल्यार प्रूव करून हे म्हाजे POPचे गणपती न्हय हे आमचे प्युअर शाडू मातयेचे गणपती हांव तुमकां जाय जाल्यार आतां सुद्दां तुज्या ऑन कॅमेराचेर दाखोवंक शकता कळ्ळें न्ही खूब जाण कशें बाकीच्यो पळय आसा पळय न्ही शाळांत ते दुसऱ्यांचेर टिका हें करता म्हाका कोणाचेर टिका करपाचें ना हांव जाल्यार प्रूव दाखोवंक शकता हांव ऑफिशियली तुका जाल्यार आतां ऑन कॅमेराचेर दाखयता मुर्त्यो सगळ्यो उगड्यो करून फक्त कितें आतां हॉलो आसल्या कारणान खूब जाणांक दिसता ते POPच्यान कातो आसल्या कारण शाडू माती म्हणून येता शाडू मातयेक न्ही एक 6 म्हयन्या पयलीं 8 म्हयन्या पयलीं कुसोवची पडटा कातो घालून ती कुसली काय मागीर तेका कारण नाल्यार मागीर तेका क्रॅक्स येता कातो जर घालना न्हय क्रॅक्स येता तूं मुद्दम POPची मुर्ती उखल आनी म्हाजी हांव तेच सायजीची तुका मुर्ती उखलूंक दिता तेच्यान डिफरन्सीस वेटाचेरूच तुमकां कळटलो मातयेच्यान हेजो पूण चिकट मातयेंतलो वेट आसना आमच्या हाका मातसो कमी आसता ते चिकट मातयेचो वेट जर 7.5 किलो आसा न्ही जाल्यार ही तुमकां आसतली जवळ जवळ 4.5 ते 5 किलो मदीं इतलो फरक पडटा तुमच्या ते कितले रेंजीन तुमचे गणपती आसा हां म्हाजे कडेन रेंजीन तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार मुद्दमून हांव तुका मुद्दमून कोणूय म्हणटलो आपल्या तोंडान स्तुती करता अशें मुद्दमून म्हाजे कडेन कोण कस्टमर येता पळय न्ही तो आज पर्यंत येना की रेट चड म्हणून सांगून गेल्लो ना आमचे मुद्दम तूं आतां कितलो आतां तूं आसतलो कितलो आमचो एक पयलो आसतलें येता ते कस्टमर आमचे रेट आयकून आमचे कडेन कोण बार्गेनींग करूंक वता आमचो रेट हेतरीकूच लोकांक कळटा की आमचो रेट कितलो कित्याक कमी आसा काय चड आसा पळय आमचो स्टार्टींग जर तुका विचारपाक जाल्यार आमचो स्टार्टींग 450 वयल्यान तो आमचे कडेन 19,000 पर्यंत गणपती आसा आमचो 5 फूट 6 फूट आमी ज्वेलरी वर्क करूनय गणपती विकतात कपडे घालून विकतात प्लेन कलरानूय विकतात आनी तुमकां सांगपाची गोश्ट म्हणल्यार ओनूच्यान आमी म्हणजे पोरूच्यान अशें केलां आनी ओनू आमचे कडेन मकरां सुद्दां मेळपाची आहा ती कितले कमी प्रायजांनी मेळटा ती लोकांनी येवन पळोवची म्हणून फाल्यां नाल्यार परवाच्यान आमी स्वता करता आमी दुसऱ्यां कडल्यान न्हय आमी स्वता हे सगळें आमी स्वता करतात म्हणून आमकां हें दिवपाक बरें आनी आमकां कशें आमी बिजनस म्हणून करिना एक आमचो एक लोकांच्या हितून हे आमकां एक वेवसाय म्हणून आमी असो हें करता आमकां एक बरें दिसपाक आमी हें करता आमी एक श्रावण म्हयन्यान आमच्या लोकांच्या घरांनी म्हणजे आमच्या हितूंतल्यान हातांतल्यान पावता म्हणजे बरें दिसता. Watch on Herald TV.